देव बरो दीस मागता तुमकां सोमे सांग मुगाल भावनान भयणीनो परत एक पटी आयच्या सकाळच्या वक्ता थोडो वेळ सोम्या सांगाता करसूंक ह्या भोव पवित्र सक्रामेंता मुखार आमी एकठांय जाल्या आयज सोनो दीस आमी आरंभ करता आसतना आमचें सगळें जिवीत सोम्याच्या हातांत आमी समर्पण दिवया जें कितें देव आमचे तावन आशेता कशी व्हरता तेंच करूंक देवाची कृपा आनी आदार आमी मागया दिमे घालन जेजूको आमच्या मदें आमी स्वागत करया गव्यां गीत दैवी गायना बुकांत गीत संको K8 पान संको 151 हिम नंबर K8 पेज नंबर 151. जेजूक हरियेका मिसाच्या बलिदानांत उंड्या रुपार आमी सेवता तो जेजू परत एक पटी ह्या उंड्या रुपार आमचे मदें आसा त्या जेजूक मान हुगलाप स्तुती आराधन फावो
उगडपणाच्या बुकांत आमी वाचता जुवांव सर्गींचे देव स्तुती विशयांत तो उल्लेख करता. सर्गींचें दर्शन ताका कशें जालें म्हणलें उगडपणाचो बूक 4थ्या आवस्वरांत तो आमकां सांगता. सर्गार एक दार उक्तें आसलेलें हांवें देखलें आनी त्या दारांतल्यान हांवें पळयलें शिंयासनार कोण एकलो बसून आसलो. तो बसलेलो सुर्याकांत आनी पद्मरंग मोतयां बरी तो दिसतालो. सर्गींच्या देवपुता पर्यंत तो दिसतालो आनी तेचें वर्णन करून तो म्हणटा ह्या शिंयासना भोंवतणी आसलेले 26 हेर शिंयासना आनी ह्या 26 शिंयासनाचेर बसलेले 26 मालगडे आनी ते हर एक जिवी त्या शिंयासना भोंवतणी आसलेल्यो 4 जिवी त्यो 4 जिवी आनी 26 मालगडे त्या शिंयासनार बसलेल्या त्या मनशाक ते आराधन करतले, नमान करतले, मान बगोवन ते म्हणटाले पवित्र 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 सर पदवेदार सर्वेस्पर देव जो आसुल्लो, जो आसा आनी जो येवचो आसा. त्या वैभवांत भरलेल्या त्या देवाक देवपुताक ते आराधन करतले आनी देवाची स्तुती होगळाप ते करतले. तेंच आमी वाचता फिलिपी घरां बरयल्लें दुसरें पत्र, फिलिपी घरां बरयल्लें पत्र 2 आवस्वर. सांत पावलो जेजूचें वर्णन करून तो म्हणटा क्रिस्ताची ल्हानविकाय आनी ताची व्हडविकाय विशयांत. क्रिस्त देव सैंबान तो आसलो जाल्यार देवाचो पूत जावं शिंयासना तो बसून आसलो जाल्यार आपणाचें देव सैंब तो सांडटा, संपूर्ण तरान तो खाल जाता. आपणाच्या त्या व्हडविकायेक तो समासम तरान तो लबदोवन जियेना बगार मनशा सारको जाता. एक गुलामाचें रूप तो घेता आनी ताच्या खालतेपणाक देव ताका उंच उबारता. मरणा पर्यंत तो खाल जालो देखून देव ताका उंच उबारता. आनी सगळी पृथ्वी ह्या देवा मुखार भागवा जाय म्हणून ह्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगट जाय म्हण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हण सुमी. मुखार भावनान भयणीनो आज हर एक दिंबी हर एक मनीस सगळी पृथ्वी जेजूच्या नांवा मुखार दिंबीर पडटा, जेजूचें नांव वाखाण दिता, देवाची स्तुती आराधन करता. जितले आमी देवाची बापाचे आमी आराधन करता ताका आमी होगळाप दिता तितले आमी जेजूक आराधन केल्ल्या पर्यंत जाता. आनी तशेंच जितले आमी जेजूक आराधन करता जेजूक आमी होगोळ दिता तितलेंच आमी बापाक आराधन आनी होगळाप दिल्ल्या पर्यंत जाता. तर ह्या वेळार ह्या भोवपू सक्रामंत आसल्या जेजूक आमी मान बगोवया, ताची होगळाप आमी करया, ताची स्तुती आमी करया, ताचें नांव आमी वाखाणया. दैवी गायना बुकांत गीत संको H12 5 संको 78 पेज नंबर 78 हिम नंबर H12. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. जेजू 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 म्हणून आम्ही गाऊया, गाऊन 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 आम्ही नाचूया. हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया, हालेलुया आमेन हालेलुया.
Alleluia, Amen, Alleluia. Alleluia, Amen, Alleluia. भर तू आमकां तुझ्या पवित्रत्यान, भर तू आमकां तुझ्या पवित्रत्यान, भर तू आमकां तुझ्या पवित्रत्यान, भर तू आमकां तुझ्या पवित्रत्यान. जेजू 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 म्हणून आमी गावुया, गावन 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 आमी नाचुया. जेजू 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 म्हणून आमी गावुया, गावन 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 आमी नाचुया. Alleluia, Amen, Alleluia. Alleluia, Amen, Alleluia. देवाची खुशी करची म्हळ्यार कितें? ह्या देवाची खुशी करूंक आमी तान येवचें वा भुकेवचें म्हळ्यार कितें? जुवांचो वांजेल 6 आवसवर आमी पळयता जेजू आनी सामारियाच्या स्त्रिये मदें जाल्लें तें संभाशण. जेजू बांयच्या काट्यार बसून आसतना सामारियाची स्त्री थंय उदक काडूंक आयली आनी जेजू तें संभाशण आरंभ करता, तिचे लागीं उदक मागता आनी तें संभाशण तांचे मदें मस्त वेळ चलता. आनी थोड्या वेळा उपरांत जेजूचे शिस खाण हाडूंक गेल्ले ते फाटीं आयल्या उपरांत जेजूक म्हणटात सुम्या इल्लें खाण जेव म्हूण. तेन्ना जेजू तांकां म्हणटा तुमकां कळीत ना तें खाण आनी जेवण म्हजे लागीं आसा. जावंक पुरो शिसांक तें कळीत जावंक ना, ताचो अर्थ कळीत जावंक ना, पूण म्हूण धरून जेजू म्हणटा म्हाका धाडलेल्याची खुशी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. देखून जेजूचें खाण आनी जेवण जावन नाशिल्लें देवाची खुशी जारी करची. जेजू आयिल्लो ह्या संवसारांत एक मिसांव घेवन, एक उद्देश घेवन. तें संपल्या उपरांत निमाणें जेजू खुर्सार मरता आसतना ताणें सांगलेलें संपतलें, सगळें आखेर जालें. जें कितें मिसांव करूंक हांव हांगा आयिल्लो, जी कितें देवाची खुशी जावन आसली, बापाची खुशी जावन आसली, ती खुशी म्हणजे ती जारी जाल्या. येदोळ म्हणसर सर सगळें संपतलें म्हण. पूण जेजूचें मिसांव कसलें जावन आसलें? लुकाचो वांजेलो 6 आवसवर 18वी वळ जेजू आपणाच्या मिसांवाचो सारांश तो दिता, ह्या उद्देश तो दिता. द मिशन मॅनिफेस्टो ऑफ जीजस आमी म्हणटा. जेजू म्हणटा दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक, बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दणसतल्यांक सवकासाय आनी देवाच्या दयामयाचें वरस परगट करूंक म्हूण म्हाका देवान बापान म्हाका धाडला. आनी ही जावन आसलें जेजूचें मिसांव आनी ही जावन आसली बापाची खुशी जेजू थंय जारी जाल्ली जावन आसा. आमी पळयता हर एका एलिसांवा वेळार हर एक पार्टीचे तांचो म्हणलो तो संदेश, तांचो तो मिशन मॅनिफेस्टो दितात. आपूण जिखून आयल्यार आपूण कितें करतलें गे म्हूण. आनी जेजू आपणाचें मिसांव आरंभ करच्या पयल्याच तो कळीत करता हांव कित्याक हें मिसांव आरंभ करता, कित्याक म्हाका बापान धाडला आनी हांव कितें करतलो म्हजी मुखलीं थोडीं वर्सां म्हणलें. आनी ताच्या सगळ्या जिवितांत त्या मिसांव कामांत संवसारी जिवितांत तें ताणें जें कितें ताणें सांगिल्लें प्रवाद केलें तें सगळें तो ताच्या जिवितांत जारी करता. पिडेस्तांक गूण करचें, मेल्ल्यांक जिवांत करचें, कुड्यांक दिश्ट दिवचें, दणसतल्यांक सवकासाय आनी हें सगळें जें कितें जेजून केल्लें देवाची खुशी ताच्या जिवितांत ताणें जारी केल्ली जावन आसा. जावंक पुरो ती बापाची खुशी जेजू थंय जारी जाल्ली. पूण म्हजी आनी तुका, म्हाका आनी तुका देवान कसलें मिसांव दिलां? ह्या देव म्हजे आनी तुजे तावन कितें आशेता? जें कितें देवा जेजू तावन ताणें आशिल्लें तेंच तो म्हजे आनी तुजे तावन तो आशेता. आनी देवाची खुशी कितें म्हणलें आमी वाचता तेसलोनिकारां बरयल्लें पयलें पत्र 6 आवसवर 3री वळ. देवाक मानवत आसली साल आनी सांव पावलो आमकां सांगता तुमी भागेवंतपणान जियेजय म्हूण देवाची खुशी. देव म्हजी आनी तुजे तावन इतलेंच आशेता की आमी भागेवंतपणाचें जिवीत जियेजय आनी निश्कळपण तुमी पयस करून तुमची कूड पवित्रपणी आनी मानसुगेन सांबाळचें तुमी हर एकल्यांक ती शिकोवंक जाय. आमचें जिवीत भागेवंतपणाचें जिवीत आमी जियोंक जाय. आनी निश्कळपण सांडून एक पवित्रपणाचें देवाक
मानता तसलें तें जिवीत आमी मात्र जियोवचें न्ही तें हेरांकय आमी जियोवंक आमी कळीत करूंक जाय आनी ती जावन आसा देवाची ती खुशी म्हजे आनी तुजे तें ती जारी जावंक जाय जावंक पुरो जेजू परी आमकां पिडेसांक गूण करूंक जायना जावंक पुरो मेल्ल्यांक जिवांत करूंक आमकां जायना पूण म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत म्हज्या कुटुंबा जिवितांत म्हज्या सामाजीक जिवितांत देवाक मानवत आसलें एक जिवीत सोंप्या रितीन सांगचें जाल्यार एक बरें क्रिस्ती जिवीत आमी जियोवचें ही जावन आसा देवाची खुशी तुजे आनी म्हजे तें ती जारी जावंक जाय जावंक पुरो देवाची खुशी आमी एकामेकांतय मोगान जियोवचें एकामेकाच्या कश्टांत ह्या पिडेंत आमी तांकां कुमकेचो हात दिवचो तांकां संगात दिवचो जंय शांती समाधान एकवट माया मोग ना थंय शांती समाधान हाडचें तसलें आमी हातेरां जावचीं ह्या सता नितीन न्याय नितीन आमीच जियोवचें आनी हेरांक जियोवंक आमी प्रेरण दिवचें आनी जेन्ना हें सगळें आमी करता आमी देवाची खुशी केल्ल्या बरी जाता आनी जें हें सगळें करूंक पेसाडटा वावुरता तो मनीस खरोच भागी जावन आसा आमी वाचता किर्तन 140 तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव तुजो बरो आत्मो सपट मार्गान म्हाका सोलोवन व्हरतलो तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय कित्याक तूं म्हजो देव हें जावन दी आमचें हर एकल्याचें मागणें हर एक पोटेन देवा मुखार येता आसतना आमी हेंच मागया सुम्या तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय तर मुखार भावनान भिन्न एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया जिजून सांगलेलीं तीं उतरां देवाची खुशी करूंक भुकेतात आनी थानयतात ती कितलीं भागी ती ददोशी जातली देव आमकां हर एकल्यांक ह्या समिसावांक आमकां आपोवणें दिता तो आमकां उलो दिता देवाची खुशी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत ती वळखून घेवन ती जाणा जावन ती खुशी आमी हेरांक परगट करूंक आसा देवान जिजूक दिल्लें मिसांव तो आज म्हाका आनी तुका दिता म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत देवाची खुशी जावन आसा आमी एक पवित्रपणाचें जिवीत जियेचें एक भाग्यवंतपणाचें जिवीत आमी जियोंक जाय अनिस्कळपण वायट संवय पातकी जिवीत सांडून देवाक मानता तसलें एक खरें आनी जिवें बलिदान जावन आमी आमकांच देवाक समर्पण दिवंक आसा तर आमचें जिवीत आमी समर्पित आसतना आमी गावया गीत दैवी गायना बुकांत गीत संको I9 पान संको 114 हिम नंबर I9 पेज नंबर 114 जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय हालेलुया जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय
모친다 예수 또 모친다 आयच्या दिसा आमी लूर्द सायबिणीचें स्मरण करता तिचें फेस्त आचरण आमी करता. लूर्द दिश्टी पडल्या उपरांत त्या जाग्यार सबार असर्यां जाल्लीं विस्मितां जाल्लीं आमी जाणाव. सबार पिडेस्तांची पिडा गूण जाल्ली आमी जाणाव. मरयेच्या मजतीकाल तिच्या विनतीकाल सबार जाणांची पिडा गूण जाल्ली आसा. आयच्या दिसा सगळो संवसार बरो सर्व पिडेस्तां खातीर मागसो दीस, द वर्ल्ड डे ऑफ द सीक. तर मुगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या भोव पयस सक्रामेंता मुखार आमी आसा. आमी दिबे घालया. सर आमच्या पिडेस भाव भयणी पासत आमी मागया. जर तर आमची सर्गींची आवय तिच्या पुता लागीं विनंती करना, तिचो पूत आमच्या हर एकल्यांची पिडा घोवन करूंक शकता. तो जेजू ह्या संवसारांत आसतना ताचें मिसांव जावन आशिल्लें पिडेस तांकां घोवन करचें.
पिडेसांक बरी भलायकी दिवची. जें कितें आतां आमी गायलें, जेजू जावन आसा वैज सो वैज. ताका साद म्हणलें कितेंच ना, ताका सगळें साध्य जावन आसा. जांग पुरो आमची सकुडीची पिडा, आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांची पिडा, ह्या कोरोना पिडेक वळख जाल्ली आमचे भाव भयणी, ह्या हेर पिडेक वळख जाल्ले आमचे भाव भयणी सभा जाण ह्या संवसारांत आसात. त्या हर एकल्यांचो उगडास काडून त्या हर एकल्यांक ह्या भोवपळी सक्रामेंता मुखार आमी उबारुया. सगळो संवसार रचलेलो देव ताच्या भुरग्यांची त्यो जतन घेता. ताच्या भुरग्यांक तो कश्टांत घालूंक आशेना. बगार सुख संतोषान समृद्धेन ताणें जियेचें म्हणली ताची आशा जावन आसा. तर ह्या वेळार सर आमच्या पिडेस भाव भयणी पासत कालतेपणी आमी मागया. तुकडी जावन जेजू पिडेसाची पिडा गोवन केल्लो आमच्या भाव भयणीची पिडा तो गोवन करतलो. जांग पुरो आमची मोगाची मनशां आसात, जांग पुरो आस्पत्रेंत घरांनी वळवळची सबार आमची भाव भयणी आसात. एक घडीभर मावन रावून त्या सर आमच्या भाव भयणीक पासत आमी मागया. त्या सर आमच्या भाव भयणीक जेजू मुखार आमी उबारुया. हे भोवपळी सक्रामेंताचे आमी आराधा बेसांव आमी घेवंक येता आसतना ताचें बेसांव आमचेर सर पिडेसांचेर सगळ्या संवसाराचेर आमी मागून घेवया. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता. आयचे मिसाचे इरादे अशे जावन आसात. जल्मा दीस आचरता सुनील संतोष फर्नांडीस गुरुपूर कैकंबातावन, फादर चार्ल्स डिसोजा आनी आयवन लुईस अंधेरी तावन, आनी तशेंच काजाराची वार्षिकोत्सवाक आचार करून मीस दितात. रोनाल्ड आनी सेलेस्तीन गोन्साल्वीस, डॉमिनीक आनी विना मारिया डिसोजा पालिमार तावन, दीपक आनी ज्योत्सना फर्नांडीस, आनी तशेंच अर्गां मीस भेटयतात. फौस्तिना पिंटो शिरवान तावन, विन्सेंट रोड्रिगस पनीर तावन, वलेरियन बर्बोसा पुनरूर तावन, फेल्सी डिसोजा पुत्तूर तावन, आनी तशेंच इराद्या पासून मिसां भेटयतात. सायमन तावरो मुंबय तावन आनी सरले आत्म्या बसोत आमी मागया. देवादीन मॅक्सिम मोरस कुडप तावन, पुलगदनेंतल्या आत्म्या बसोत सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन, देवादीन अलेक्स आनी नतालिया तोरस मँगलोर तावन, पुलगदनेंतल्या आत्म्या बसोत शांती नोरोन्ना कुवेट तावन, देवादीन फ्रांसीस कोलासो आनी कुटुंबांतरलेला बसोत कुटुंबांतरा मीस पेटयतात. देवादीन एमिली कोलासो आनी कुटुंबांत अंतरलेला बसोत, आनी तशेंच पुलगदनेंतल्या आत्म्या बसोत मीस पेटयता सिसिलिया बर्बोजा पुनर तावन, आनी पुलगदनेंतल्या आत्म्या बसोत मीस पेटयता मरियन चेन्नई तावन, देवादीन रेमंड सल्डाना ताने तावन. हे सर इराद्या बसोत आनी आमच्या इराद्या बसोत आमी मागया आनी मेसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. प्रवेश गीत मी गायता हांव दैवी गायना बुका तावनू पान संको 22 गीत संको A8 A8 पेज 22. Gawianowe je gitami, nawariami amcia somia, wandun taka bhakti nami, asiyami amcia raya, Betya som
विजमी पृथ्वी दिन वाजता ताची व्हडविकार रसना वाखंता ताची बळवण काय नव्यानवे हे गीत आमी नावड्यामी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्तीन आमी खुशी आमी आमच्या रया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. आयच्या दिसा इगर्जमाता लूर्द सायबीणेक मान करता. फेब्रुवारीची 11 तारीख 1858 इस्वेंत फ्रांसाच्या लूर्स म्हणल्या जाग्यार बर्नाडेटा सोबोर्नियोस म्हणल्या त्या चलयेक मोरी दिश्टी पडटा आनी ताच्या उपरांत सबार पोटी त्या वर्सा ती दिश्टी पडली आनी देवाची कुशी कितें म्हणलें तिणें सांगून दिल्लें आसा. आनी हर एक पोटी दिश्टी पडटना तिणें सांगलेलें पातक्यां पासत मागोवंक जाय, ह्या संवसाराच्या परतवण्या पासत आमी मागोवंक जाय. आनी हर एक पोटी मोरी दिश्टी पडटना तिणें सांगलें हर एकल्यांनी तिच्या पुता सरशीं पाटी येवंक जाय. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आयच्या दिसा आमच्या सर्गींच्या आवयक आमी मान करता आसतना तिचो उगडास करता आसतना तिच्या मजतीन आमी आमचें सगळें जिवीत जेजूक आमी समर्पण दिवया. तिच्या आपोवण्या प्रमाणे आमच्या जिविताची बदलावण आमी हाडया. आमचें पातकी जिवीत वळखून देवा थंय आमी परतोवया आनी आमी सच्या बलिदानांत पवित्रतेन वांटो घेवच्या खातीर आमकांच आमी आयतें करया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पुदितरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासो बगे सदांच हांव कामरीक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पुदिदा देव आमची काकुळट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकुळट सौम्या काकुळट क्रिस्ता काकुळट Krishna kaklutka Somya kaklutka Somya kaklutka. प्रार्थुया. सर्वेस्परा गणित काकुळतीच्या बापा आमच्या सत्कायेन तुजो आदार आनी आसरो जोडूंक आमी अत्रेकता. पातका कथा विणे गरबी संभावलेले तुझ्या पुताचे मायेची विनवणी कणवळ्यान मानून घे आनी आमकां सर पिडेश्रेंतले राखोवन कोडी आत्म्याची भलायकी आनी शाश्वत शांती दी म्हूण विश्वासान आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. जेरुसलेम सवे संतोष बरी जाया तिचो मोग करतल्या समेस्त सगळ्यानो तुजे पासून उल्हास करा. तुजे पासून रुदान करतल्या समेस्तानो संतोष बरी जाया. तुजे सरी सवे संतोष बरी जाया. बुजवान दितली तिचे स्थाना चिवण धदोश जाया. तिच्या भरलेल्या अर्द्यांतले आनंदान पियेया. कित्याक सरस्वती अशें म्हणटा, एके नये बरी हांव तिका शांती धरतलो आनी भण अमतता त्या वाळा बरी राष्ट्राची संपत्ती. तिच्या बाळांक हांडीर उखलून धरतलो आनी उस्का केलतली. जशें एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुसलेमांत थंय
तुमकां भुसन मेळटली. तुमी हे देखतल्यात आनी तुमचे कले संतोसतले. तुमची कोडी तना बरे फुलतले. सरस्वतीचो हात ताच्या सेवकाक उगडाप जातलो, पूण ताच्या दुस्मनाक तसो क्रोध. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. श्लोक. तुझ्या हातान सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुझ्या हातान सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. जात म्हजे कोडाप म्हजे तारो, जात म्हजे कोडे म्हजे भद्रसो आसरो. वय खरेंच तूं म्हजे कोडाप आनी म्हजे कोटे देखून तुज्या नांवा प्रमाणे म्हाका वाट दाखोवन चलय. श्लोक. तुझ्या हातान सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुझ्या हातान सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हाका सुटका दी म्हज्या विश्वासी देवा. तुजो निरंतर मोग पळोवंक हांव संतुसता, कित्याक म्हजें निर्भागपण तुवें देखलें. श्लोक. तुझ्या हातान सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हजी वाट थरन चलता दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. तुज्या मुखामळ पळोवंक तुज्या सेवकाचे पंखय. तुवें कळनासतना मोगा पासत म्हाका बचाव कर. श्लोक. तुझ्या हातान सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. नीती पासत देखतानी भक्ताले कितले भागी. सर्गींचे राज तांचे. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्याही सवे आसो. जोआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्या दिसांनी गलिलयाच्या काना नगरी एक लग्न असलें. ते जेजूची आवय असली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे असलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवा जेजूच्या आवयन तांकां सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हणलें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्या? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे सुद्दाचाराचे दस्तोऱ्या प्रमाणे एकेकांत 2-3 कोळसे सोमचे तसले फातराचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी ताणें ते कांठ पर्यान भरले. ताणें तांकां म्हणलें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरसी व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक कुसपून वेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यारी उंची वायन पयलो वांडटा आनी सैऱ्यांनी धदोशी पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळपर्यंत भितरच दवरलाय. हे आपणे पयले असर जेजून गलिलयाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शीस ताका सत्मानूंक लागले.
देवाचे उतार है वाकडी तुका क्रिस्ता. आयच्या वांजलांत आमी आयकलें काना शहरांतल्या लग्नाचें तें घडीत जेजू उदाक आसलेलें वायन कन्न बदलून आपणाची महिमा तो परगडता ह्या पयलें असर्येन तो करता. जंप्रो जेजू त्या लग्नांत हाजीर आशिल्लो आनी जेजू जाणा आसलो जेजू कडेन जालें की थंय वायन उणो पडला, पूण तरीकी तो कांयच करिना. पूण जेन्ना ताची आवय पुता लागून म्हणटा पुता थंय वायन ना म्हूण, पूण जेजू तेचें आपोवणें तो इन्कार करता. पयलें तो म्हणटा तुजो हुस्को म्हाका कित्याक, म्हजो वेळ आजूनय येवंक ना. जावंक पुरो पयल्या उतराक जेजू इन्कार करता, पूण थोड्याच वेळांनी मोरयेक ह्या आवयचें उतराक तो काल्ती मान घालता आनी तें उदक आसलें तें वायन कन्न आपणाची महिमा परगडता वा पयलें असर्य त्या काना शहरांत तो करता. ह्या गणिता मारिफात ह्या असर्या मारिफात जेजू आपणाची वडवीक उलयना, हेरांनी आपणाक शाबासकी पाठयचें म्हणलें त्या उद्देशान तो असर्यां करिना. बगार त्या लग्ना उत्सवाची ती मर्याद तो राखता आनी सांबाळटा. आनी आमी आमी पळयता मोरयेच्या जिवितांत न्ही खाली त्या घडये मोरयेन जेजूक सांगा दिलो. बगार जेजूच्या हर एका मिसावांत हर एका घडिता वेळार जल्मातावन मरणा पर्यंत मोरी जेजूक सांगा दिता. मात्र न्ही जेजूच्या मरणा उपरांत ती जेजूच्या शिसांक ती सांगा दिता. आजुनी ती आमकां तिच्या भुरग्यांक जेजूच्या फाटलावदारांक ती सांगा दिता. आमकां ती प्रेरण जावन आसा. मोरयेच्या जिवितांत ती आमी पळयता ती हर एक पोटीन दिश्टीक पडटना आपणाची वडवीक ती उलयना. हर एकल्यानी तिका शाबासकी पाठयची, सगळ्यांनी तिच्या पांयांत येजे, तिका मान करीचे म्हणलें तिची आशा न्ही. बगार हर एक पोटीन तिणें बोट दाखोवचें तिच्या पुता सरशी. जावंक पुरो लुट्सांत फातिमांत ह्या गावदोलूप ह्या हेर जाग्यांनी ती दिश्टी पडली. हर एक पोटीन तिणें सांगलेलें इतलेंच, हर एकल्यानी म्हज्या पुता सरशी येवंक जाय. 1858 इसवेंत लुट्सांत ती दिश्टी पडच्या थोड्याच वर्सां पयलें पाप साहेबान ह्या इगर्ज मतेन एक नवें धर्म सिद्धांत मोरये विशयांतलें नवें धर्म सिद्धांत वा आमी म्हणटा डॉगमा म्हणटा डॉगमा ऑफ इमॅक्युलेट कन्सेप्शन तें परगट केल्लें. आनी थोड्या ह्या 3-4 वर्सां उपरांत मोरी लुट्सांत दिश्टी पडटा. ह्या चलयेक बर्नाडेटा म्हणल्यार चलयेक ती दिश्टी पडटा आनी जेन्ना ती चली मोरयेक विचारता तुजें नांव कितें, तेन्ना ती म्हणटा आय एम द इमॅक्युलेट कन्सेप्शन. आनी त्या दिसा तावन आमी लुट्साचे ह्या लुट्स सायबीणेक आमी मान करता. जावंक पुरो त्या जाग्यार ह्या हेर जाग्यांनी दिश्टी पडल्या त्या दळा तिणें सांगलेलें हर एकल्यांनी कोणतासो तेस म्हणाजे आनी कोणतासो तेस म्हणून सगळ्यांनी म्हज्या पुता सरशी येवंक जाय. हर एकल्यांनी तिचो उद्देश इतलोसो जावन आसलो की हर एकल्यांनी साल्वासांव जोडिजे, हर एकल्यांक म्हज्या पुताची वळख आसूंक जाय. देखून सा बर्नार्ड म्हणटा थ्रू मेरी टू जीसस. मोरये मारिफात आमी जेजू सरशी वचोंक जाय. देखून जेजू सरशी वेची एक वाट जावन आसा ती मोरी. आनी आमचे पासून सदां न्हीत ती तिच्या पुता लागीं मागता, विनंती करता. आमी मागलेले हर एकले ती तुज्या पुता लागीं मागोवन आमकां धाडटा. तर मुखार भावनून भयणीनो, आयच्या दिसा ह्या सर्गींच्या आवयक आमी मान करता आसतना तिचे शिगूण तिचे गूण आमी आमचे कन्न घेवया. आनी खंडी जावन जर तर आमी तिच्या मेटांनी चल्ल्या ती आमकां हर एकल्यांक तिच्या पुता सरशी आपोवन व्हरतली. देवाची खुशी कितें म्हणलें ती आमकां कळीत करतली आनी आमी हर एका दिसा जेजूच्या मेटांनी चलोवंक ती आमकां आदार दितली. आनी वायन बापा तूं स्विकार कर, मासारकान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मोरये पोरी जीवन आमचें तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. तुजी उतरां आयकूं उर्बेस आमकां कर, तुजी खुशी पाळू उर्बे आमकां भर. पेल्या सेवेन जियेव उदार आमकां कर. म्हज्या भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या अनेक पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान
आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वासुया. भय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजा पंत म्हूण वळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. भाग्यवंत हांव कार्मरियेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिन वाचण्याचें गीत गावून तुजी कणबळाय आमी वाकणता. शेकान शेक पृथ्वीचे कितली वर्ती तुजी विस्मिता. सर्व काळी मनशां थंय कितली अपरमी तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवेक साकरणीचे काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सडवंदार मनशाकूळ असो तुजो पू जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाकणता सरगार. तांचे वाकणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. सगी तुका जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय. बापा कुरुस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससणे कराराचें हें रगत. पातकांचें बुकसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्य पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पोय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या येसाके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन्मण सुब्रू सुदुरू मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर.
तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सुमेसांची दया कर म्हण आमी मागतां. आमकां मरे देवाची मागीर सांगाती सांजुजायती सोबती बगेन धर्मता आनी सौरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Jezu orbi, Tias Jezu sagata, Tias Jezu tai, पवित्रत्म्याच्या एकपणात सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्तचें येणें बुरवोशन त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदाका कोळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचें दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शिळी संसाराचें पाप करता. ह्या शिळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमचे भितर येवची म्हाका फावू ना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू तूं ये काळसा, तूं ये, तूं ये, विडार करून तूं ये. तुजे समोर आयल्या, तूं दारातून रावल्या, लागीं ये, तूं वेगीं ये, लागीं ये, तूं वेगीं ये. अत्रेकच्या कुंभाराचे मागणे मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोसो हजर आसाय म्हूण हांव पात येतां. करूस हजार साय म्हणून पात येता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पात येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पात येवन हांव तुका वेंगोवन धरता हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन कितें हांवें जेजू तुजे तावन कितें सावें वेगळा आसा जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळें आसा जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमीन. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास कडून ह्या पवित्र जीवनांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंदरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आमकां मरयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या सजिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचे मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
कोरोना पिडे वरवीं कश्टांतल्यान पासून तो मागणें सर पदवीदारांनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सवरसनांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्यां खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर, पिड्या लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडीशें तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे असो आनी सर पदवेदार देव बापूत आनी पवित्रत्मा तुमचेर आपले आशिर्वादां घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडोपकार. यन 3:183 दैवी गायना बुकांतावन यन 3 पेज 183. जिनयेच्या पोयनारा वाजता एक सुरो समकना मोरये माये कुलो माता कसलेच भेरांत माखाना. ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपान घे. पावयशा बीत आमकां जेजू लागीं ये मोरये ये तूं ये. काना शेरांत लग्ना माटवा जोंदेले दादोस्त्यार आमच्याय गरजांत आमकां पावो लाभय तुजी ससा. ये मोरये ये तूं आमचे संगी आमकां तुज्या गोपा